prayer of a safety, a prayer of protection, of or a safe traveling or a safe journey. Hallelujah. जैसा क्या तू असंग सोचता है तो गाड़ा ही था. हालेलुया. तू कुठे बाहेर असं तू प्लॅन करता जे केन्ना जाऊंक ना. तुवें तू एअरपोर्टार गेलोय थिंगा सावन तुझो फट पाय बरो ना जावन तू पत्तून आयलोय. हालेलुया. तू विजा गेलोय विजा फेल जाला तू पत्तून आयलोय तुझी कामां जाऊंक ना तुका कोणे आडान दवरला. हालेलुया. प्रेज गॉड. आनीक एक मनशा तुजी ग्रॅनी मेल्ली आसा, तुजी ग्रॅनी मेल्ली आसा, तुजी आजी मेल्ली आसा आनी ती तुज्या गांवट्याक धरून तुका फुगार करता राती कडेन. तुजो जीव सारको गेल्ले भशेन जाता. तुज्या गांवट्याक धरून ती तुका फुगार करता, फुगार करता. कित्याक तुवें तिचें कितें तरी आयकोंक नासलें आनी ती एकदम रागा बरीच जाल्ली. आतां ती मेल्या उपरांत तुज्या गांवट्याक धरून तुका फुगार करता. कोणाची शामाय, कोणाची शामाय जाणटी मेल्ली आसा जाल्यार फुडें हो तुका ती रातची येवन फुगार करता अशी तुका दिसता. मुगे सासू माय मेल्या देड वर्स जाल्या तो मुगे चेड्या रात दीस सोता येता न्ही दिवस पासून शिकना. तुजी सासू माय मेल्या देड वर्स जालें, तूं खंय बसलेली? हांव इतून बसले मिसिंग सर बसलेली. आनी त्रास करता सारकी हय फुगार करता. हय आनी सांग आपूण तुका कळ्ळो बाबा रावपा ना म्हणटा आपूण वता मुसून करता गांवटेक दोत्ता. सर्गीच्या बाबा तुका आमी आर्गां दिता, आमचे हात उबारुया सगळीं आनी मागुया तुज्या खातीर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान दर एक बांदपास तुटोनी, दर एक गाडयेपणाचे शक्तीच्या घराक सोडोनी. फायर फायर ओ हालेलुया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. बाबा काडोकाची शक्ती पर्यंत ह्या घरान आनीक दिश्टी पडचे ना, भितर सरचे ना देवा. हालेलुया. सर्गीच्या बाबा ह्या घरान कसलेंच अदृश्य येवचें ना देवा. हालेलुया. हांव हुकूम दिता सगले वायट आत्मे मनीस जे मरोन गेल्ले आसा पुर्वजांचे जे आडवान आडकन उरलेले आसा तेजे आत्मे त्या घरांनी शिरकन उरलेले आसा देवा. किचनांनी आसा खंय पडोन मेला पळय त्या जाग्याचेर आसा ते बेडीपणां आसा बेडीकोणेन आसा बाबा खंयचे गोलीन आसा ते आत्मे जियेतात त्या घरांनी ती घरां आय शुद्ध नितळ सावनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. काल लागून म्हाका एक फोन आयल्लो. ओके सिट डाउन. ओके आनी त्या मनशाच्या तो भुरग्याच्या भुरग्याच्या बायलेक वायट आत्मो तिचेर आयल्लो आनी तिचेर वायट आत्मो आसलो पळय तो उलयता उलोवंक लागलो उलोवंक लागलो. हालेलुया. सडनली ती बायल चेंज जाली, तिचो आवाज डिफरंट जालो. ह्या मनशान फोन मारून ब्रदर म्हाका प्रे कर आपले बायलेक म्हण फोन लायलो कानाक तिच्या. तिचेर आत्मो आसलो पळय तो उलोवंक लागलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो ब्रदर ब्रदर. आपूण तिका काबार करूंक आयला, तिका आपूण सोडपा ना. हालेलुया. हालेलुया. आपूण दर्यांत जावन आयला उदकांत जावन आयला. हालेलुया. म्हज्या बाबान आनी ताच्या आवयन म्हाका लगीन जावंक दिवंक ना, देखून आपूण वीक पिवन मेल्लो. ह्या बाबाचो ह्या मनशाचो बाव वीक पिवन मेल्लो तो सांगता मागीर म्हाका आनी ताचो वत्मो ताचे बायलेचेर आयला. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. आनी जेन्ना हांव मागणें करपाक लागलो उलोवंक लागलो आनी म्हाका ब्रदर म्हणपाक लागलो. हालेलुया. हालेलुया. आपूण वचपाना तिका कशें सोडपाना, तिका आपूण वतलो तिका आपूण वतलो. एक कुडीचो ती सगळी मोग करता तिका बरी करता, सगळीं तिका बरी करता एक कुडीक बरी करता तिचे बायलेक. हालेलुया. आपल्याक लगीन जावंक दिवंक ना, देखून आपणें वीक पिवन मेल्लो. हालेलुया. आपूण कालूच आयला रातीच आपूण आयला अशें उलोवंक लागलो म्हागाड्यान, कित्याक आपल्याक कोणें हाडला तांचो कोण सोयरो आयल्लो
पयर तेजो सोयरो आयलो राती कडेन आनी ताणें गाडये पूण करून एक सुपारी हाडून तिंगा बायल्यान उडयल्ली. ती तो उलयता म्हज्या लागीं तो आयल्लो पळय तो काडो मनीस ताणें कितें हाडून उडयला आनी आपल्याक दर्यांतलो हाडला. आपूण इतलो तेप नासलो पूण आपूण उदकान आसलो आनी आपल्याक त्या मनशान हाडला. हालेलुया. ताणें पुणें बायल्यान कितें उडयलां म्हूण तो आत्मो सांगता त्या मनशाक. मागीर हांवें सांगलें बायल्यान कितें आसा पळय तें सोद, कितें मेवता जाल्यार तुका कितें तरी बायल्यान आसा आनी तें लास्ट म्हणवचें. सगल्याक सोदलें कांय मेळो ना, लास्टाक तेका एक सुपारी मेळ्ळी. हालेलुया. हांवें सांगलें तेका उजो लाय तिका. जेन्ना तेणें उजो लायलो सुपारेक तेन्ना तो वतमो तिंगा लासूंक लागलो आनी बोबाट मारपाक लागलो. आपूण लासता, आपूण लासता, आपूण लासता, आपल्याक सोड, आपल्याक सोड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. हालेलुया. जेन्ना मनीस मेलो मनशाक कूड ना जाता, मनीस आत्म्यान जियोंक लागता आनी आपल्याक कूड ना जाल्ल्या कारणाक लागून तो दुसऱ्यांची कूड सोदता, दुसऱ्यांचे खुडीन जियेता, दुसऱ्यांचे खुडीन भितर सोदता. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. दिसभर ती बायलेक त्रास केली, दिसभर त्रास केली. हालेलुया. हालेलुया. पूण मागण्या उदेशी तो आत्मो ताजी सुटका जाली. प्रेज गॉड. आर्गां जेजूक. प्रेज गॉड. थोडे दीस जाले आनीक एक मनशान म्हाका बेनावली सावन फोन मारलो, शेकार बेनावली सावन फोन मारलो. तो कोण कूक एक मनीस भितर कूक कुकींग कोत्ता शेकार, ताजेर एक वायट आत्मा आयलो. हालेलुया. दरेपेन सडनली ताजेर एक वायट आत्मा आयलो, उलोवंक लागलो तो. हांव रिटेटाक आसलो थिंगा भितर वचपाचो आसलो स्टेजीर, म्हाका एक फोन आयलो, हांवें फोन अटेंड केलो. पयलो वायट आत्मा उलयता म्हज्या लागीं. हालेलुया. बोबाट मारता, बोबाट मारता, स्क्रीमींग. हालेलुया. हांवें कमांड केलें तेका, हुकूम दिलें तेका बायक सरपाक. त्याच बेडार हो मनीस ढाकून सकला पडलो आनी सारको बरो जालो, वायट आत्मो गेलो. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. काल लागून थिंगा आमी शेकार गेल्ले, हो मनीस बरो आसा. ते सांगता ब्रदर तुवें जेन्ना प्रे केले पळय आपलो भाव सारको बरो जालो, कितें जाल्लें म्हण आपूण नको. हालेलुया. प्रेज गॉड. आमकां इतले वॉर्डरी आसल्यो शेकार, इतले वॉर्डरी आसल्यो आनी ह्या मनशाचेर वायट आत्मो आयलो. आतां कशें वॉर्डरी लोकांक दिवपाचे? ते सारे घुसपले, भियेले कितें करपाचें काय म्हणून. तेजेर एक वायट आत्मो आयलो आनी तो कितें उलोवंक लागलो, बोबाट मारूंक लागलो. देवस्थान उलयता, हे भियेलें सगले, भिवन म्हाका फोन मारता. जेन्ना हांवें मागणें केलें त्याच वेळार ठाक करून मनीस सोंपला पडटा, वायट आत्मो वयता आनी तो बरो जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. देखून दर एका दिसाक तूं कितें प्लॅन कोत्ताय वचपाक, तुजीं कामां जायना, तुका आडायता, तुजे वाटेचेर आडायता, तुज्या कामार आडायता, तुज्या बिजनसान फेलियर हाडटा, असले वायट आत्मे आयज आमी मोडून काबार करुया जेजूच्या नांवान. लग्न जायनाशिल्लें आनी हांगा येवन म्हाजें जालें. म्हाजी घोवाली फॅमिली हांगा आण्ट्यांक प्रेयरां येताली, अशीच आमची वळख जाली आनी हांगा जाली. हांव जेजूक थँक्यू म्हणटा आनी म्हाका जाय तसो मेळ्ळो. म्हाजो घोव बीन जेजू खूब मानता. आनी दुसरी म्हणल्यार म्हाजी घोवाली बर्थ सर्टिफिकेट जायनाशिल्ली. ब्रदरान सांगलें की बर्थ सर्टिफिकेट कोणें प्रोब्लम आयिल्ली आसा. मागीर हांव ब्रदरान म्हाका प्रे केलें, मागीर 2 दिसां रोखडी बर्थ सर्टिफिकेट आयली. हांव जेजूक थँक्यू म्हणटा आनी ब्रदराक बीन थँक्यू म्हणटा. पयले सुवातेर हांव देवाक आर्गां दितां आनी तशेंच आमच्या पास्तराक आर्गां येता. कित्याक काय म्हणल्यार 7 वर्सां 7 म्हयने जाले हांव रिटायर जाल्यार म्हाजे पयशे येवंक नासले. तर फस्ट फ्रायडे केलें, मागीर सेकेंड फ्रायडे हांवें म्हाजे सगळे फॉर्मां हाडले आनी ब्रदराच्या हातीन दिली. ब्रदरान ब्लॅस केले आनी 2 दिसान म्हाका रोखडेच म्हाजे पयशे परत मेवले म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ब्रदरान हांगा 2 फावटी नांव काडलेलें दिलीप म्हणून, म्हाज्या भयणीचो गोतो. आनी पयर भयण सांगता मावश्यान चेडो सोरो सोडलो म्हण, चेडवाक सांगता भयण म्हाजी दिलीपान सोरो चोडलो, सोरो पितालो. आनी संडे म्हाजे हातीर उदक पडलें बादर आनी सारको झेल कसो पडलो म्हाज्या हातीचेर. आनी चेड्याची हे केटली बाजारान मांडणी केलेले, कोणाची किडनीचे हे प्रॉब्लेम हांवें सांगले सूज येयल्या म्हणून.
तितून रिपोर्ट बरो येयला जेजूच्या नांवान आनी सगळें बरें जालें जेजूच्या नांवान अनिल बादाच्या उतरा वर्षाची म्हाज्या घरान सुख शांती येयला आनी जेजूक आर्गां दिता हांव काळजांतल्यान आनी बाजारांक थँक्यू थँक्यू म्हणटात आमेन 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 ओके नेक्स्ट गेले संडे ब्रदरान विन्सेंट म्हणून हांव काडलें म्हाजे घोवाची आनी तेजे बेसांव घालता म्हूण सांगलें न्ही जेजू म्हाजी कजन भयणीन हिंगा सेंटाक्रूज गावन बिजनस घालला आनी तें हँडल करपाक कोण ना हांव कामाक वयता आनी म्हाजो घोव ताका सांजचो हाफ डे हँडल करता सगळ्यांची थापणेची मामीक धाडटा ती आनी मागीर काम जावन हांवूय ताका हॅल्प करता सो ते आपल्याच्या खुशेन ताणें आमकां बोट घेवन दिला नुस्त्याची आनी 10,000 म्हाज्या घोवाक दिला आनी तो 10 वाटो ब्रदरान इलोक दिता आनी तेजे बिजनसा पासून माफ म्हणून मागता Hallelujah. Father in heaven, we lift up, mighty God, this child of yours and her concern, petition, needs, intercession, a request. And we pray your blessing upon her business, the boat, Lord, her husband. Father, we pray in the mighty name of Jesus of Nazareth, Lord. Father, we pray the harvest, harvest and harvest. Speak your in Jesus' mighty name. Oh, hallelujah. Praise God. Praise God. Gala Sunday, ek message aayli. Wait. Konachi boat, konai boat asamun. Boat asamun, no? Ani magi tu mukar aayli. Tujhe gowan boat getla. Hoy. Kena getla din? Ti jatli brother artist ko hi. Artist zale. आनी गेले संडेस मॅसेज आयिल्ली आनी फकत 8 दीस जाल्यार बोट घेतल्यार हालेलुया देव आमच्या सगळ्यांचे प्रॉब्लेमां जाणा हय की ना हालेलुया तुजे बोटीचे जायते मेसांव येता ती बोट केन्ना लुकसाणान लॉसान चलचे ना लॉसान येवचे ना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान Jesus name amen aja go ek compound asa ek garden she asa ane tuje jay te mo sam lek purvaja ni ek burgyak pullele asa melele baby melele te tingas pullele asa tuje compound an tuje property an ek burge melele tingas pullele sti patta maga konachi garden an konachi property कोणाचे तरी भुरगे मेलेले आसा पूण तुजेच प्रॉपर्टीन ताका पुरलेले आसा तुम्ही गळ्यो नकोत पूण सांगून कोणे आयकून तुम्ही जाणा आसतली कोणाचे भुरगे अशे आपलेच प्रॉपर्टीन पुरलेले आसा जाल्यार मातशे फुडें येव ब्रदर तू एक पाट थिंग विजीट केलो थिंगा वेर ना तेंगे प्रॉटी पटी ना आयकलो आहा तेंगे भुरच्यांचे अशें कोण प्रॉब्लेम कोण भुरग्या पुलो अशें म्हण वेर ना केन्ना विजीट केल्ले 2 years back Father in Jesus Save in the mighty name of Jesus of Nazareth baba osle white shazareng jaun jana deva kon burge mela poi te shirab shazareng soireng tanga lakchana de graunan sarbondoni konate shirab lagna jaun magta jesus channa ba hallelujah Hallelujah. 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 Praise. Jesus Mata Sarvata. Hallelujah. Rasa Sarvata. Dhaniya Sarvoni. Jesus Mata Sarvata. Hallelujah. Rasa Sarvata. Dhaniya Sarvoni. Jesus Mata Sarvata. Vojabata Deva.